नमस्कार. तुमकां खबर आसा आयज आमी कसलो दीस मनयता? हय, आयज आमी अंतरराष्ट्रीय वन दीस मनयता. तुमकां सगळ्याक अंतरराष्ट्रीय वन दिसाची परबीं. दर वर्सा 21 मार्च संयुक्त राष्ट्रीय मेळून हो अंतरराष्ट्रीय वन दीस मनयता. हाचो मुखेल उद्देश म्हणल्यार ह्या दिसाच्या महत्वाची जागृताय हाडपा खातीर आसा. दर वर्सा भाशेन ह्या वर्साचो विशय लेगीत खूब म्हत्वपूर्ण आसा आनी हो विशय जावन आसा फॉरेस्ट अँड इनोव्हेशन, म्हणल्यार वन आनी नवनिर्मिताय. गोंयची राणावळ, गोंयचे घसघशे, गोंयचे पांचवेचार दोंगर, गोंयची दर्या आनी दर्यावेळ हे सगळ्यांनी मेळून घडला आमचो गोंयचो सण. पूण एक गजाल आमी मनान दवरूंक जाय, ती म्हणल्यार पर्यावरणाची संतुळा इबाडपांत आमचो वांटो आसा. गोंयकारां मुखार मोठो प्रश्न आसा तो पर्यावरणाचो. पांचवीचार गोंयची श्रेष्ठ आतां तांबूसार जावंक लागल्या. पांचवेचार रानां आतां बोडके जावंक लागल्या. निवळ नितळ न्हंयो आतां एकतर आटूंक लागल्यात वा तातूंत घाण उदक बरसल्यान बुरसो जावंक लागल्या. गोंयांत जायत्यो ओली जमीन आसात जांकां आमी वेटलँड्स म्हणटात. ओलसाणीच्या वाठारांचो पर्यावरणांत खुबश्यो भुमिका आसात. तातूंत उदक शुद्धीकरण, ओलसाणीच्या वाठारांत उदक शुद्ध करूं येता. हुंवार नियंत्रण करप, ओलसाणीच्या वाठारांनी मातयेचो कटाव आडावंक येता. तर झाडां लायात, झाडां वाडयात आनी जिवीत गिरेस्त करात.